गरजेक खारेचोय कोताक येता, पूण गोंयकारांक जेवणात इल्ले तरी नुस्तें जायच। उदका विणे नुस्तें जिते रावपाक शकना, तशें नुस्तें विणे गोंयकार स्वास घेवपाक शकनात अशी गत सध्या गोंयकारांची जाल्या। सध्या गोंयचे खवय्ये कारवारच्या नुस्तें बाजारात गर्दी करतना दिश्टी पडटा। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंयकार हो सामको सुशेगाद, पूण गोंयकाराची लायफस्टायल आसा ती तेजाद। कारण गोंयकाराक जेवण जें आसा तें नुस्त्या शिवाय म्हणजे ते शिवराक जेवण चलना। आनी जेन्ना पावसाळो सुरू जाता त्या वेळाचेर नुस्तेमारीक बंदी आसता, त्या वेळाचेर गोंयकाराक शिवराक जेवचें पडटा। हाचेर उत्तम उपाय म्हटल्यार सुकें नुस्तें। आनीक गोंयाक जें सुकें नुस्तें मेळटा तें कांय प्रमाणात म्हारग आसा। आनीक हें जर नुस्तें सवाय जर जाय जाल्यार कर्नाटकान आयलें आनी खास करून कर्नाटकांतल्या कारवार हांगासर बाजाराक आयले जाल्यार तें नुस्तें सवाय मेळटा। देखून आतां तरी सद्याक बरेचशे काणकोण, केपें किंवा मडगांव हे जे आजूबाजूचे लोक आसात ते प्रामुख्यान सुकें नुस्तें घेवपाक कारवारच्या बाजाराक येता। आनी कारवारच्या बाजाराची स्पेशलिटी म्हळ्यार ह्या बाजाराक वेगवेगळ्या तरेचे वरायटी नुस्तें मेळटा। तुका जाय तें नुस्तें चूज करपाक मेळटा। आनीक गोंयच्या परस कांय प्रमाणान हांगासर सवाय नुस्तें मेळटा। आतां गोंयकार भरपूर प्रमाणान हांगा येवपाक लागल्यान कारवारचे सुद्दां आतां नुस्त्याक हळू आतां रेट इल्ली चड आनी बरी मेळपाक लागला। ताका लागून नुस्तेकार सुद्दां हॅपी आसा। पूण कारवाराक सवाय मेळटा म्हणून जे गोंयकार कारवारा येताले ते मातशे बेजारल्या सारकें सिच्युएशन आसा। पूण ह्या जर बाजाराक आमी आयज पळयलें जाल्यार जवळ जवळ 60 ते 65 किंवा 70% सुमार मोस्टली गोंयकारूच हांगासर आसा। आयज आमकां काणकोणा बरोबर कुंकळ्ळी, मडगांव आनी म्हापसाचे सुद्दां हांगासर लोक मेळ्ळे। आनीक ते सगळे लोक जे आसा प्रामुख्यान नुस्तेंच घेवपाक आयिल्ले आसा। आनी नुस्त्याचो बाजार हो कारवारचो बाजार म्हणजे सामको फामाद बाजार अशें आसा। त्याच नंतर येतलो तो पावसाचो, सो कारवाराक आमगेले रेग्युलर येवपाचें काम नुस्त्याक आनी हाका लोलयेंकार आनी कारवारकाराचें नातें सामकें लागीं। आमी मातशें हें मारलें की कारवार पावले। सो चड करून हांव हांगा जेन्ना पळयतां तेन्ना सगळो गोंयचो लोक कारवारा दिसता। स्पेशली कित्याक नुस्त्या लागून सुकें नुस्त्या लागून गोंयचो लोक आज कारवार येता। गोंयाक नुस्तें मेळटा आनी कारवार नुस्तें मेळटा, डिफरन्स कितें? ना कारवार हातूंत डिफरन्स आसा की कारवार तुका वरायटी मेळटा, तुका जाय ती वरायटी चॅक करपाक मेळटा। खंय कितें आसा तें सगळें चॅक करपाक मेळटा। कारवार गोंया लिमिटेड, गोंयाक कंपेरेटिवली म्हारग आहा, कारवार इल्लो सवाय आहा। ऑफकोर्स आतां गोंयकार आयले म्हणटा आतां ताणें आयची बाजारां वाडयले रे, तांकां खबर आहा आयतार हो लास्ट आयताराक गोंयकार चड येता। त्या कारवारची क्रयशक्ती, कारवारची गोंयकारां परस कारवारची क्रयशक्ती, पर्चेसींग कॅपेसिटी कारवारची कमी। गोंयाक तुका सादारण एक 5 रुपयाक हाका कांय वस्त मेळची ना। कारवार तुका कितल्याय सकयल्या लेवलाचेर म्हणजे कमी पयशांक वस्त मेळूं शकता, कित्याक क्रयशक्तीचो आहा। इतलो लागीं तरी उरलो तरी फरक पळय कितलो। गोंयाक लोकांनी पर्चेसींग कॅपेसिटी मायता जी कारवार ना। पूण मोस्टली आतां तुमी लोलयेचें म्हणलें, पूण बाकीचे कितले पयसुल्ले सुद्दां येता? म्हापशेसान सुद्दां येता हांगा कारवार येता। हो पळय, हो म्हापशेसान आयला। होय, म्हापशेच्यान आयला। म्हापशेसान सुद्दां हांगा बाजारां येता। ओके, तुमी म्हापसासान आयला? हय। कित्या खातीर स्पेशली नुस्त्या खातीर आयला? स्पेशल खारे खारे बांगडे आनी कालवा वचपा येयलाय सगळी। तुमकां थंय लागीं मेळना? तिसऱ्यांचे अशें मेळना। मोरो माला आतां पयलीं स्टार हॉटेलां वता आनी मागीर उरितो गोंयकारांक खावपाक मेळटा। सगळें गव्हर्मेंट उदक पयलीं तांकां दिता। स्टार हॉटेल इज अ प्रायोरिटी गोंयकारा साठी म्हळ्यार गव्हर्मेंटाक। आनी जो मागीर सेकंड माल आहा पळय तो गोंयकारांक। आनी दुसरें आंब्याच्या बाबतींत सुद्दां आता गोंयाक जो आंबो येता पळय तो पर्टिक्युलरली सगळो रासायनीक हे केल्लो येता। हांगा जो डायरेक्ट घेवन येता पळय हांगेलो बरो मेळटा आंबो। पर्टिक्युलरली आंबो तुका गोंयांत जर तूं आंबो घेवपाक वचत कितलोय बरो जरी म्हणलो तरी तो हातूंत पडून काडिल्लो उरता। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी भक्ती बाळगी।